नमस्कार. निमणी जल्ल्यांची आणि वायटेची पार्टी जिखली. शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांकां राजिनामो दिवचो पडलो आनी केंद्र सरकारान कॉक्रोच जनता पार्टीच्यो सगल्यो मागण्यो मान्य केल्यो. पूण हें BJPक आनी संघ परिवाराक व्हडलेशें पचलें ना. सरकाराक नमयलें, सरकार हारलें आनी आंदोलक जिखले हें मातशें तांकां उस्तुरें गेलें. आनीक गोंयांत तें कळ्ळें. हेर कडेन तशें जालां जाल्यार खबर ना, पूण गोंयांत जालें. घडये आंदोलन चलता आसतना ते कितें निमित्त सोदताले आसूंये संघ परिवारांतले लोक, तें मेळ्ळें ना. घडये आंदोलन अशे रितीन जैतवंत जायत हेंय ताणें केन्ना चिंतलें ना. पूण जैत मेळटकच जेन्ना ते खोस मनोवंक लागले तेन्ना हे निमित्त सोदीत आशिल्लेच तें निमित्त तांकां मेळ्ळें. आनी तें निमित्त मेळटकच तांणी बोवाळ घालो जायते भाशेन. आनीक त्या बोवाळाचो परिणाम पुलिशेचेर जावन एक 2 आंदोलकांक मातशी पिडापीड जाली. आतां हें कितें घडलें आनी पिडापीड कशी जाली हाजेर हांव मागीर येतां. ताजे पयलीं सांगपा सारकी गजाल म्हणजे हें जें कितें घडलें ताचें समर्थन करपाक आनीक हें कितें घडलें तें राष्ट्रभक्तीक लागून घडलें आनी राष्ट्र विरोधी शक्तींच्या आड घडलें अशें दाखोवपाचो प्रयत्न करपाक एक पत्रकार परिशद जाली. आनी ही पत्रकार परिशद भाजपाचे म्हणयारे आमदार दाजी साळकार आनी सिद्धार्थ कुंकळयेंकार हांणी घेतली. तांचो एक मुद्दो असो की आंदोलन जर पेपर लीक खातीर जाल्यार तातूंत भितर उमर खालीद हाजी सुटको करा हो फलक कित्याक, हो एक मुद्दो. मागीर तांकां आपल्या राष्ट्रवादाचें प्रदर्शन करपाचें आसा. मागीर शिटकावणी दितात, आमी राष्ट्रविरोधी कारवायो सोंसून घेवचे नात आनी कितें करचे नात आनी कितें करचे नात. आतां आमदार साळकार आनी सिद्धार्थ कुंकळयेंकार हांची सादारणशी वळख लोकांक आसा. पूण हांची एक खेरीत वळख आसा. ती दितकच हे कितले राष्ट्रवादी आनी राष्ट्रभक्त म्हणटा तें कळटा. 2002 वर्सा गुजरातांत दंगली जाल्यो आनीक ह्या दंगलींनी कांय जाणांनी बायलांचेर आगळिको केल्यो, कांय खून केले. असल्या 12-15 लोकांक धरून तांचेर केशी जाल्यो. केशींनी तांचे वयले आरोप सिद्ध जाले आनी तांकां ख्यास्त दिवन न्यायालयांनी बंदखणींत धाडले. म्हणजे कायद्याची प्रक्रिया जशी जावंक जाय तशी जाली. पूण ती हांकां संघ परिवाराक पचली ना. हांणी कितें केलें,
गुजरात सरकारान, जें भाजपाचेंच सरकार आशिल्लें, केंद्र सरकाराच्या आशिर्वादान परत थंयचेंय बी भाजपाचेंच सरकार, ही ख्यास्त तांची उणी केली. ख्यास्त भोगून थोडी वर्सां जाल्ली, ती उणी केली आनी तांकां सोडले. आनी सोडटकच ह्याच संघ परिवारांतल्या लोकांनी तांकां हार घाले, तांकां दुधफेणे खावयले आनी लोकांकूय वांटले. ही संघ परिवाराची परंपरा, ही तांची संस्कृती म्हणणं विकृती. आनी ते परंपरेंतले हे दाजी साळकार आनी सिद्धार्थ कुंकळयेकार. म्हणटकच ते परंपरेंतल्यान जे येतात, जांकां कायद्याची पर्वा नासता, जांचे भितर नैतिकतेचो एक कण नासता, जांकां राष्ट्रा विशीं खरें प्रेमच नासता, अशे परंपरेंतल्यान आयिल्ले हे भाजपाचे म्हणयारे. ही तांची वळख दाखयतकच ते जे कितें उलयले ताजो अर्थ समजून घेवं येता. आतां कितें घडलें ताजेर येवया. आमी जाणातच भाजपाक वो संघ परिवाराक एक दुयेंस आसा आनी तें दुयेंस तांकां अल्पसंख्य समाजाक, भोव करून मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हांचो दुस्वास करूंक लायता आनी तांकां पिडापीड करपाची उर्बा दिता. हांगा योगायोगान जे दोन आंदोलकांक तांणी पिडापीड केली ते दोगूय जाण मुस्लीम समाजांतले. हातूंत आशिल्ली एक चली शेख नांवाची आनी दुसरो एक चलो आशिल्लो मोहम्मद दानीश नांवाचो. ह्या आतां ही अमरीन शेख म्हणटा ती ऑल इंडिया स्टुडंट्स एसोसिएशनची अध्यक्ष. म्हणटकच जंय विद्यार्थ्यांचो प्रश्न आसा थंय ती आसपाचीच. हांच्या हातांत जे फलक आशिल्ले ताजेर एक मागणी आशिल्ली आनी ती मागणी अशी की उमर खालीद हाची सुटका करात, बस, आनी कांय ना. उमर खालीद हांची सुटका करात. आतां हो उमर खालीद कोण? उमर खालीद हो विद्यार्थी चळवळींतलो एक फुडारी. ताका धरून बंदखणींत घाल्लो आसा. कितलेशे गंभीर आरोप केल्ले आसात. 5 वर्सां जावन गेल्यात, घडये 5.5 वर्सांय जाले आसूं येतात, तो भितर आसा, जामीन मेळना. म्हणटकच तो हें जें आंदोलन आशिल्लें तें विद्यार्थ्यांचें आशिल्लें, विद्यार्थ्यांच्या बऱ्या खातीर आशिल्लें, विद्यार्थ्यांची भावना उक्तावपी आशिल्लें आनी तो विद्यार्थी चळवळींतलो फुडारी. हे नदरेन ह्या आंदोलनांत असो एक फलक आसलो म्हळ्यार कांय हरकत नाशिल्ली, कारण त्या फलकांत ऑब्जेक्शनेबल अशें कांयच ना. एक सादी मागणी आसा की ताका जो तुमी धरून भितर उडयला 5-5.5 वर्सां, केस चलना, आरोप एकय सिद्ध जावंक ना आनी ताका भितर दवरला, ताका सोडात. हे निमित्त धरून अखिल भारतीय विद्या परिशदेच्या वांगड्यांनी आतां
ही बी संघटना संघ परिवाराचोच एक वांटो. पुलीस स्टेशना मुखार वचून बोवाळ घालो की तांचेर कारवाय करात, तांचेर कारवाय करात, तांचेर कारवाय करात. कित्याक ह्या फलक घेवन थंय ते आशिल्ले म्हणून. आतां पुलीसय आमचे तरेची दुयेंसांनी पिडिल्ले. तांणी कायदो खुट्याळ्याक लायलो आनीक हे जे मस्ती करताले ती मस्ती मानून घेवन इल्लीशी कारवाय केली. कारवाय कितें केली? ती जी अमिना शेख आशिल्ली तिका हाडून पुलीस स्टेशनाचेर 3 वरां बसयली. कारण कितें? चवकशी करता, तपास करता. कसलो तपास? कसलो गुन्यांव केलो तिणें? खंयचो कायदो मोडलो तिणें? कसलो तपास करतात तुमी? पूण थंय हाडून बसोवप हीच ख्यास्त. म्हणटकच पुलिसांनी हांगा कायदो पाळ्ळो ना, कायद्याचो मान राखलो ना. ते नमले अखिल भारतीय विद्या परिशदेचे मस्तीक. आनी तेवटेन दानिश शेख म्हणटा ताका पुलिसांनी धरलो, म्हणजे एरेस्ट केलो. केदें ऑफेन्स पळयात. तो फक्त मागणी करता ताका सोडात म्हणून. ताका पुलीस एरेस्ट करता, ताका डेप्युटी कलेक्टरा मुखार व्हरता आनी डेप्युटी कलेक्टर इतलो हुशार की तो ताजे कडल्यान बॉन्ड बरोवन घेता आनी ताका शिटकावणी दिता की ताणें पुलीस स्टेशनाचेर अमक्या दिसांनी वो कितले दीस वचूंक जाय म्हणून. खंयचे कायद्या प्रमाण? कसलो गुन्यांव केलो ताणें? खंयचो कायदो मोडला? खंयचे कायद्याचे खंयचे कलम मोडला हाचो कांयच विचार करप ना. डेप्युटी कलेक्टरानूय विचार करप ना. पुलीस एक करतात समजूं येता. तांकां वयल्यान कितेंय आयिल्लें जाल्यार खबर ना आमकां. पूण धरया ह्या मस्तेच्या प्रभावा सकल पुलीस कितेंय पिशेपण करता, कायदो कुट्याळ्याक लावन येता ताका घेवन. डेप्युटी कलेक्टरान विचार करपाक नाका की बाबा हाजे कडल्यान बॉन्ड घेवपाक हाणें कसलो गुन्यांव केला. ताणें मारामारी केल्या, ताणें एसॉल्ट केला, ताणें कोणाक गाळी मारल्यात, ताणें कोणाक वायट उतर दिलां, कांयच ना. म्हणटकच ज्या मनशान कसलोच गुन्यांव करूंक ना त्या मनशा कडल्यान तूं बॉन्ड घेता आनी ताका पुलीस स्टेशनाचेर फावटी मारूंक लायता. ही लाचारी कित्याक आमच्या सरकारी अधिकाऱ्या मदीं येवची तें समजना. कोण दाबोळकर नांवाचो डेप्युटी कलेक्टर, पात्रताय ना ताका त्या पदार रावपाची. कारण गुन्यांव करूंक नाशिल्ल्या मनशा कडल्यान जर तो बॉन्ड घेता आनी ताका पुलीस स्टेशनाचेर फावटी मारूंक लायता जाल्यार तो डेप्युटी कलेक्टर जावपाक पात्र ना. नालायक हें उतर हांव वापरना, पूण कॅपेबल ना. कारण ताका कायदोच कळना, ताका कायदोच खबर ना. हें सगळें करपाचें आसता तें जाणें कितेंय ऑफेन्स केला, जाणें कसलोय गुन्यांव केला ताजे संबंदान. मोहम्मद दानिशान कसलो गुन्यांव केला? उमर खालिदाक सोडात बंदखणींतल्यान म्हणून फलक घेतलो जाल्यार गुन्यांव जाता? आसो असलो कायदो आमच्या देशांत? म्हणटच जर कायदोय ना, गुन्यांवूय ना, ताका तुमी ख्यास्त दितात. तिका ख्यास्त दिली पुलीस स्टेशनाचेर येवन बसपाची. कसलो कारभार? आनी ताजें समर्थन हे दोगूय जाण करतात, म्हणयारे भाजपाचे. लज दिसूंक जाय हांकां. एक वटेन तुमी लजेक पडल्यात
कारण ही पहिली खेप न्हय. हाज्या आदीं जेन्ना शेतकारांनी आंदोलन केल्लें तेन्ना तांकां पिडापीड करून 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 तरेक तरांची मारगार खिळे मारले. आनी कितें उरलां हे लोकशायेंत. तांचे ट्रॅक्टर्स येवचे न्हय म्हणून मारगार खिळे मारले सरकारान. दिल्ली ते पावचे न्हय म्हणून हरियाणा सरकारान रस्तेच बंद केले. कसली लोकशाय. आनी आतांय बी ह्या कॉक्रोच जनता पार्टीच्या आंदोलनात कितली पिडापीड केली जायत आंदोलकांक. पोलिसांनी थोडे वर्दी घालून आयले, थोडे मुफ्तीन सादे ड्रेसांत आयले, लाठयो हाडल्यो बरोबर आनी लाठयांक खिळे मारले. आनी त्या लाठयांनी ह्या विद्यार्थ्यांचेर बडीमार केलो. पॅलेट गन्स वापरली. बाकी अश्रुधूर टियर गॅस बी म्हणटा तो सदांचो तो आसाच. पूण लाठयांक तुमी खिळे मारतात आनी पॅलेट्स वापरतात. बिहाराक खंय AK-47 गन वापरले आनी फायर केले. म्हणटकच हे हिटलरा परस फुडें गेले अशें म्हणचें पडटा. कारण हिटलरान लोकशायेचें सवंग तरी केलें ना. जें कितें केलें तें सरळ सांगूनच केलें आपूण हें करता म्हणून. पूण हांगा सवंग लोकशायेचें घेवन हिटलरा परस फुडें गेल्ले लोक हे. म्हणटकच ही जी पत्रकार परिशद आसा जातूंत ह्या विचारतात जर आंदोलन पेपर लीक जाले म्हणून जाल्यार हो फलक कित्याक. आतां कोणें कसलो फलक हातांत धरचो हें तुमी ठरयतले. तुमच्या आंदोलनांत तुमी ठरोवशात. बरें, तो फलक जर ऑब्जेक्शनेबल आशिल्लो जाल्यार त्या आंदोलनाचे जे फुडारी आसात ते काडून कुशीन उडय म्हणटले आशिल्ले. तांणी कांय म्हणूं ना. तांची कांय हरकत ना ताका. कारण एका स्टुडंट चळवळीच्या फुडाऱ्याकच सोडात म्हणटात ते. तातूंत वायट कांय ना. म्हणटकच आंदोलनाच्या फुडाऱ्यांक जर तो फलक चलता जाल्यार तुमी खंय भितर येतात मदीं. आनी तो फलक कायदे भायर आसा. तो फलक राष्ट्रद्रोही काय तुमी दाखोवंक सोदतात आमी राष्ट्रभक्त म्हणून. तुमी करात प्रदर्शन तुमच्या राष्ट्रभक्तीचें, पूण तो फलक राष्ट्रद्रोही जायना. तातूंत एक मागणी आसा एका भारतीय नागरिकाक सोडात म्हणपाची. आनी मागणी करतात ती बी भारतीय नागरीक. आनी ती करतात ती लोकशायेन दिल्ल्या अधिकारा सकल. म्हणटकच हें जर BJPच्या म्हणयाऱ्यांक समजना जाल्यार अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेच्या वांगड्यांक कशें समजतलें. तांणी आपल्याली सदांची मस्ती वापरली आनी ते जाणात पुलिसांची दुबळेपणां. पुलीसय दुबळेपणान वागले. गोंयाक बरें नांव हाडलें ना. गोंयचें नांव पेटीर केलें. की ज्या आंदोलकांनी एक चली आनी एक चलो तींय तरणाटी कसलोच गुन्यांव केलो ना तांकां तुमी पिडापीड केली. ह्यात समाधान जाय आशिल्लें तुमकां. आमदार दाजी साळकाराक आनी सिद्धार्थ कुंकळयेकाराक हेंच समाधान जाय आशिल्लें. हीच खोस भोगपाची आशिल्ली. भोगची आशिल्ली. ताचें प्रदर्शन करून कित्याक पिशेपणां केली. कित्याक हांशें करून घेतलें. करत आशिल्ली तुमी खोशी, करत आशिल्ल्यो पार्ट्यो, फोडत आशिल्ल्यो बाटल्यो.
कोणाक कांय कळचें नाशिल्लें. पूण पत्रकार परिशद घेवन ही जी पिशेपणां सांगतात तुमी ती कायद्यांत बसनात. शिकून घेयात कायदो. दाजी साळकार तर विधायक, कायदो करपी. त्या कायदो करपी मनशाक कायदो खबर नासत जाल्यार ताणें तो कोणा कडल्यान समजून तरी घेवचो की बाबा ह्या फलकांत ह्या प्लॅकार्डांत कितेंय कायदे भायर आसा काय म्हणून. आनी आसा म्हणून कोणेंय जर बरें आदवोगादान मायगणे आदवोगादान न्ही तुमकां सल्लो दिलो जाल्यार सांगात तो कायदो खंयचो म्हणटा तो, खंयचो कायदो मोडलो ताणी. ती शेख आनी हो दानीश हांणी खंयचो कायदो मोडलो, खंयचे कायद्याची कलम मोडलें सांगात. तर तांकां तांचेर कारवाय करूंक फावता. पूण तें तुमकां खबर ना, कारण कायदो मोडूंकूच ना, असलो कांय कायदोच ना. आनी एक गजाल आसा जी लोकांनी बी बारीकसाणेन लक्षांत धरपा सारकी आसा. खुबश्या आंदोलनांनी आमी पळयतात की फलक एकाच तरेचे आसतात, म्हणजे ते छापखान्यांतल्यान छापून घेतिल्ले आसतात आनी लोकांक वाटिल्ले असतात. ह्या आंदोलनांतली एक खेरीतपण अशें, एक खाशेलेपण अशें की तसले फलक नाशिल्ले, छापखान्यांत छापून हाडिल्ले एकेच तरेचे. जणेकल्यान आपलो फलक करून हाडिल्लो आनी जणेका फलकाचेर वेगळी वेगळी तरेची वाक्यां आशिल्लीं. हांणी बी जे फलक हाडिल्ले ते आपणे करून हाडिल्ले. दोगांचेय फलक एका सारके नाशिल्ले, एकल्यान करून दिवंक ना ते. म्हणटच तांची जी भावना आसा की आमी हें सगळें विद्यार्थ्यांच्या बऱ्या खातीर करतात, तोय उमर खाली विद्यार्थ्यांच्या बऱ्या खातीर झगडटालो, विद्यार्थी चळवळीचो फुडारी आशिल्लो, जाल्यार ताका सोडात अशें म्हणत जाल्यार तांणी कितें वायट केलें. पूण हें समजुपाची तांक एक तर दाजी साळकार आनी सिद्धार्थ कुंकळयेकारांक ना, वो ते संघ परिवारांतले ते विकृतीक बळी पडल्यात. जी विकृती हांवें गुजरातच्या संबंदान सांगली ती. तुमी जे मनीस बलात्कार आनी खून हांचे खातीर बंदखणींत आशिल्ले तांकां मुद्दम सोडून भायर हाडून दूदफेणे खावयतात आनी हार घालतात, ते मनीस उमर खालिदाक सोडचो म्हणटा त्या फलकाक आक्षेप घेतात. इतली बुद्द तुमी घाणाक दवरल्या, हें सोबलें ना. सिद्धार्थ कुंकळयेकाराचें हांव उलयना कित्याक तो विधानसभेंत ना, पूण दाजी साळकार हो आमदार लोकांनी वेंचून दिल्लो, ताची कितेंय तरी जबाबदारी आसा विधायक ह्या नात्यान. विधायक म्हणजे कायदो करपी, लेजिस्लेटर. आनी कायदो करपी मनशाकच जर कायद्याची इतली एलिमेंटरी कल्पना ना जाल्यार दुर्दैव आमचें की असले आमदार विधानसभेंत बसतात म्हणून. म्हणटा ह्याच कारणा खातीर हें अशें घडत रावतलें. NCR वेळार सरकाराक नमचें पडलें, शेतकारांच्या आंदोलना मुखार सरकाराक नमचें पडलें, आनी आतां कॉक्रोच जनता पार्टी मुखार सरकाराक जमचें पडलें. तीन खेपे पुरो. हाचे फुडें अशें करशात जाल्यार लोक ओगे रावचो ना. आनी तेन्ना मागीर प्रश्न फकत राजिनामो दिवन वा मागण्यो मान्य करून सुटचो ना. तेन्ना लोक अशी कारवाय करतलो की तुमकां सत्ते वयल्यान गडगडावन सकयल उडयतलो.
कारण हें अती जालें. तुमी जें करतात आज आनी केंद्र सरकार जें करता तें अती जालें. हें लोक सोंसून घेवचो ना. तरणाट्यांनी तें दाखयलें. पूण तरणाट्या बरोबर तांचे आवय बापूय भाव भयणी बी आशिल्ल्यो. म्हणटकीर कोण लोक हें सोंसून घेवचो ना. ते खातीर असली ही दुयेंसां तुमचीं जीं आसात तीं बेगीन जाग्यार घालात. नाजाल्यार एक दीस तुमचेर पाळी येतली. कॉक्रोच जावन कोयर खावपाची, वायटी जावन माती खावपाची. शाणे आसत जाल्यार ती परिस्थिती येवंक दिवं नाकात. आज आनीक सांगपा सारकें कांय ना. ह्या विशयाचेर हें इतलें पुरो अशें म्हाका दिसता. आनी जे चुकल्यात ते हातूंतल्यान कितेंय तरी बोध घेतले. उण्यांत उणें म्हळ्यार विचार तरी करूंक लागतले अशें हांव धरतां. विचार करपाची तांक तांकां आसत जाल्यार. सगळ्यांचें बरें मागतां.